निवासी विवेक राणे आणि आहे रवींद्र ऐका यांना आमचे आमदार आणि पुणे राज्याचे माजी मंत्री श्री डॉक्टर रमेश नवलकर पावतात उपजिल्हाधिकारी कार्यालय येथे तांकां येवकार त्यांना आयल्या उपरांत वंदे मातरम झेंडावंदन जातलें आनी झेंडावंदना वेळार आमी राष्ट्रीय गीत सगळ्यां लागीं म्हाका वंदे मातरम गिता खातीर उबें रावपाक
दाहिने चलेगा, दाहिने मुड़ो, राइट, बाएं से तेज चल. मुख्य सोयरे आमदार आणि माजी मंत्री गोपाल इन्स्पेक्टर मंत्रोत्तर सर सगळ्यात नमस्कार. आज भारत देशाचो 80वो स्वातंत्र्य दीस मनोवपा खातीर आमी सगळे भारतवासी आसा आनी सज्ज आसात. आजच्या समारंभात आमचे मदें उपस्थित आसात काणकोण भागाचे आमचे उपजिल्हाधिकारी वा कर्मचारी, तशेंच आमच्या म्युन्सिपालिटीचे एडमिनिस्ट्रेटर शंकर गांवकर, आमचे ह्या भागाचे डीवायएसपी आमचे राणे, आमचे मामलेदार, बाकीचे सगळे स्थानिक नागरिक म्हणजे आजी माजी सगळे नगरसेवक, पत्रकार बंधू, सगळे आमचे कर्मचारी आणि मोठ्या संख्येन जमले पावणार मेळ्ळे. आज आम्ही आमच्या भारत देशाचो 80वो स्वातंत्र्य दीस मनोवपा खातीर आमी सगळेजण जमले आसात. काल आमी सांजेर वेगळे कार्यक्रम केले आणि ते करता आसतना आमी याद केली कालची दिसाची, म्हणजे काल आमच्या भारत देशाचें विभाजन जालें, म्हणजे पार्टिशन जाल्लें, फाळणी जाल्ली. आज फाळणी जात असताना ज्या वेळाचेर फाळणी जाली, एक सगळ्यांनी एक निर्णय घेतलो, जांकां पाकिस्तानाक वचपाचें आसा तांणी पाकिस्तानाक वचपाचें, जांकां भारतांत रावपाचें आसा तांणी भारतांत रावपाचें, अशा प्रकारचो निर्णय जालो. पण आमकां पाकिस्तानांतल्यान म्हणजे पाकिस्तान ह्या देशांतल्यान फाळणी जाता आसतना जी दुर्दैवी घटना आमकां भारतवासियांक सहन करची पडली. जे पाकिस्तानाक आमचे कितलेशेच हिंदू भाव रावताले आणि तांकां म्हणजे तांचेर ज्या प्रकारचे अन्याय अत्याचार करत पाकिस्तानांतल्यान आमचे जे हिंदू बांधव आशिल्ले तांकां कत्तल करून कत्तल करून तांच्यो ट्रेनी भरून जे आसा न्ही भारतांत धाडल्यो. अशा तरेच्यो दुर्दैवी घटना आमच्या देशात त्या वेळाचेर घडताल्यो. भारताचें विभाजन जाता आसतना, स्वातंत्र्य दीत आसतना आमकां लक्षांत येता अशा कितलेशेच म्हणजे सामान्य मनीस, आम आदमी आणि तशेंच आमचे भारतांतले कितलेशेच नेते लिडर जे आसा न्ही ते ह्या सगळ्या गजालींनी शहीद जाले आणि ताचे काल आमी याद केली, ताचें स्मरण केलें, त्या सगळ्या व्हडल्या घटनेची याद केली, तांचें स्मरण केलें आणि आमची जबाबदारीची जाणीव आमच्या त्या वेळाचेर आमी करून घेतली. आणि त्या बरोबरच आमकां आज आमी याद करता ते जे आमच्या भारत देशाचेर साधारण 450 वर्सां जे आसा न्ही ती ब्रिटिशांनी राज्य केलें आणि गोंयांत तर आमकां साधारणशें 450 वर्सां जे आसा न्ही पोर्तुगीजांनी आमचेर शासन केलें. म्हणजे आमी आमचो इतिहास आमी आमकां लक्षांत आसा. एक वाचेर सोनियाची चिडयां म्हणजे सुजलाम सुफलाम अशें ज्या गाण्याच्या माध्यमांतल्यान आसा भारत देश जगांतलो कितलो समृद्ध देश आसा ही आख्यायिका आमी समजून घेतले. आमी इतिहास आमी लिखाणाच्या माध्यमांतल्यान म्हणजे जी संशोधनां जाली म्हणजे आमी जर म्हणजे पुष्पयान जे आसा न्ही म्हणजे पुष्पक यान जे आसा न्ही ते भारतांत तयार जालें आनी त्या वेळाचेर म्हणजे पुराणा काळांत आमी ताजी आख्यायिका केली. ताजी सांगपाचें तें तंत्रज्ञानाच्या दृश्टिकोनांतल्यान भारत देश कितलो समृद्ध आशिल्लो ताजी म्हणजे आमकां लक्षांत येता, म्हणजे ख्याती लक्षांत येता. म्हणजे इतलो सगळ्या धानधान्यांतल्यान आर्थीक समृद्ध देश हो भारत देश. म्हणूनच जगभरांतल्या लोकांनी भारताचेर आक्रमण केलें आणि भारतातली संपत्ती, भारतातली समृद्धी आसा ती लुटपा खातीर जो प्रयत्न केलो, पूण इतल्या सगळ्या लोकांनी आक्रमण करून सुद्दां जे आसा न्ही भारत देश केन्नाच तो म्हणजे कंगाल केन्ना जावना. कंगाल करपाचो प्रयत्न केलो
लुटपाचो प्रयत्न केलो पण भारत देश एक वेगळ्या टप्प्याचेर गेलो आणि ती समृद्धी आसा न्ही आज आमकां टिकून दवरपाची गरज आसना त्या 450 वर्सांच्या कालखंडा भितर किंवा त्या 150 वर्सांच्या कालखंडा भितर की ज्या ब्रिटिशांनी ज्या पोर्तुगाजांनी आमच्या लोकांची जे अन्याय अत्याचार केले आणि अत्याचार करता आसतना आपल्या कितल्याशाच जे स्वातंत्र्य सेनानी आसा जे थोर लिडर आसा या थोर लिडरांनी की आपल्या घरदाराचे सुद्दां पळोवंक ना देशाक स्वातंत्र्य मेळपाक जाय अशा तरेचे खूब मोठें योगदान दिल्लें आसा त्या शूरवीर आमचे स्वातंत्र्य सैनीक आसा आमचे नेते आसा तांची याद करपाचो आजचो दीस आजही आमच्यो कांय आई भगिनी सगळे आसा की तांचे घरकार आसतले तांचे भुरग्यांचे बापूय आसतले ह्या सगळ्या मध्ये ते शहीद जाल्ले आसा ते आमी ते खबर आसा आमी पळयता आनी तातूंतूच आमी आज काणकोण बाबतींत पळयलें जर जायत काणकोण हो भाग जो आसा तो सगळो कर्नाटकाक लागीं आनी गोंयचें स्वातंत्र्य मेळोवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळे खलबदां जी आसा न्ही ती कारवार ह्या भागांत चलता त्यामुळे म्हाका दिसता सादारणचे ह्या भागांतले सादारण 14, 15, 16 वर्सांचे तरुण जे आसा न्ही की देशभक्तीन जे आसा प्रेरीत जावन जे आसा न्ही त्या वेळाचेर आपल्या शिक्षणाची पर्वा करनासतना आपल्या भविश्याची पर्वा करनासतना अशे कितलेशेच थोर वीर जे आसा न्ही ते तरुण जे आसा न्ही ताणें आपल्या स्वताक व्हांवोन घेतलें हांव अशे कितलेशेच आमचे पैंगीण जे आसा काणकोणच्या भागांत भाव आसा तशेंच पेडणेचे आसा आमी उलोवंक भाग्यवान ही थोर परंपरा आशिल्ले आमचे जे बांधव आसात आमचे भाव जे आसात आनी ती एक परंपरा आमकां चलोवपाची आसा की आमच्या समोर एक रोल मॉडेल जे आसा की समर्पीत भावनेंतल्यान समाजा खातीर आमी कितें करूं शकता जाल्यार तें उदाहरण म्हणटकच आमचे थोर वीर स्वातंत्र्य सैनीक आसात तांचें रक्षण करपाक जाय आसा आनी म्हणून आज आमची जबाबदारी म्हणजे आज 80 वर्सां जाता आसतना आज आमी देश खंय आसा आमचें राज्य खंय आसा आमी काणकोण खंय आसा अशें आनी आमी खंय आसा हाचें एक आत्मचिंतन आमी सगळ्यांनी करपाचें आवश्यक आसा आणि त्यामुळे जे आसा आज आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी एक आमच्या समोर एक मोठो एक टार्गेट दवरलो आसा विकसित भारताचे म्हणजे 2047 आमचो भारत देश जगातलो एक शक्तिशाली साम्राज्यवाद किंवा एक महागुरू जावचो म्हणजे सगळ्यात एक पॉवरफुल देश जावचो अशा प्रकारचा एक संदेश आमकां सोडलेलो आसा आणि त्या दृष्टिकोनातल्यान 2047 पर्यंत आसा आणि विकसित भारताचे स्वप्न आमच्या समोर उरलें आता विकसित भारताचे स्वप्न दवरता आसतना ते प्रत्येकाक एक टार्गेट दिल्लें आसा आनी प्रत्येक जे बिंदूचेर जे आसा ताजेर जे अभ्यास करपाचे टार्गेट आमकां सगळ्यांक दिल्लें आसा आणि कालच आमी सगळ्यांनी काणकोण म्हणजे एक आमकां हल्लीच एक मोठें अभियान दिल्लें आसा जर विकसित भारत जातलो जाल्यार ह्या देशांतलो तरुण जो आसा तो विकसीत आसपाचें ताजी वैचारीक लेवल जे आसा वाडोवपाची गरज आसा आनी तो तरुण जो आसा न्ही तो व्यसनाधीन आसपाक जायना व्यसनमुक्त आसपाची गरज आसा अशा प्रकारे म्हणजे आज काल आमी अनेक उदाहरण दिली म्हणजे आज आमकां काणकोणाक सुद्दां जे आसा की अशे अनेक एग्जाम्पल जे आसा की ह्या व्यसनामुळे जे आसा की आमी त्या फॅमिलीची त्या घराण्याची राख रांगोळी जाल्ली आसा म्हणजे ताचें भविश्य ताच्या बायलेचें भविश्य ताच्या भुरग्यांचें भविश्य ताच्या अंधाधुंद जावन घेतलें आसा आनी अशा स्थितीक जे आसा एक देशाचो पंतप्रधान आसा न्ही व्यसनमुक्त करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां संदेश दिता तो संदेश तेन्ना म्हत्वाचो आसा एखाद्या गांवांत जर अशें एक अर्धा तरुण जर व्यसनाधीन आसत जर जायत न्ही तो गांव बरबाद जाता ती फॅमिली बरबाद जाता आणि त्यामुळे एक व्यसनमुक्त गांव आसा एक व्यसनमुक्त फॅमिली आसा एक आदर्श अशें व्यक्तिमत्व आशिल्लें अशा प्रकारे आसपाक जाय अशा प्रकारचो संकेत आसा आणि त्यामुळे आज आमच्या समोर अनेक प्रकारचे प्रश्न येतात ते प्रश्न आज तरुण जो आसा न्ही तर आमी पळयलें जंतर मंतर पळयलें आसा सैरभैरी जाल्ले तरुण आमकां दिसता म्हणजे अशे सैरभैरी जाल्ले तरुण जे आसा न्ही दिशाहीन जाल्ले तरुण आसा न्ही अशे बेफान उलोवपी तरुण जे आसा न्ही ती जंतर मंतरूच न्ही आमच्याय गांवांत आसतले आमच्याय राज्यांत आसतले आमच्या तालुक्यांत आसतले म्हणजे त्या दिशेन तांकां खंयचे दिशेन व्हरपाचें लक्षांत जाता एक दिशा नाशिल्लो तरुण आसा जर जाय
आता हो दिशा नाशिलो तरुण आसानी तोय शिकता, तोय दोतोर जाता, इंजिनियर जाता, बाकी सगळं आसा, पण तरी सुद्दां जे आसा न्हय त्या शिक्षणाच्या बळाचेर आमकां अपेक्षा आसता की हो एक सज्जन, एक सुशिक्षीत आनी एक भावी देशाक व्हरपाचो असो नागरीक जावचो अशी आमची अपेक्षा आसता. पण दुर्दैवान ते जायना आणि त्यामुळे प्रश्न अशा प्रकारे वाटता आणि त्यामुळे परत एकदा जबाबदारी आमची सगळ्यांची वाटता आणि त्यामुळे आमकां अशें चिंतन करपाचें आसा. त्यामुळे की नशामुक्त तरुण अशा प्रकारचे गजाल म्हाका ह्या गजालीचेर म्हाका स्वताक गर्व इतल्या खातीर दिसता. जे वेळाचेर हांव कॉलेजींतल्यान भायर सरलो आणि अशे अनेक आमी व्यसनाधीन जाल्ले लोक पळयले, त्यामध्ये आमी व्यसनमुक्त मुक्तीचे अभियान जे आसा न्ही आमी चलुया अशा प्रकारचो आदर्श युवक संघाच्या देवाचे आमी ठरयले. ल्हानसोच विशय आमी केलो, पण तो विषय आजही आमी 30-32 वर्सां वयल्यान तोच विशय घेवन वता आसतना आमी फुडें वता आसतना म्हाका गर्व आनी अभिमान दिसता. आज हांव राजकीय क्षेत्रांत पावलो, पयलीं हांव सामाजीक क्षेत्रांत आशिल्लो, शिक्षक आसतना जे आसा न्ही तो बिंदू हांवें सांबाळ्ळो. आज अनेक आमी शिक्षण क्षेत्रांत आसता, पूण शिक्षक सुद्दां जे आसता व्यसनाधीन जाल्या दिसता. मग अशे व्यसनाधीन जाल्ले शिक्षक आसा कशे दिशा दाखयतले असो एक प्रश्न आमच्या समोर येता. आनी त्यामुळे आमी ठरयलें की आमच्या बरोबर आशिल्लो तरुण आसा तो व्यसनमुक्त आसपाक जाय. आमच्या बरोबर येणारे जे तरुण जे आसा ते व्यसन आशिल्लें ते सोडून आमचे कडेन येवपाक जाय अशा प्रकारचे आव्हान कर्तव्य जे आसा आज मला गर्वान सांगता. म्हज्या बरोबर आदर्श युवक संघाची टीम, आम्ही संपूर्ण लोकोत्सव किंवा बलराम शिक्षण चलोवपाची टीम आसा न्ही की एक सुद्दां तरुण जो आसा न्ही आमचे कडेन व्यसनाधीन ना हे आमकां गर्वान अभिमान सांगता पाहिजे. इतलेंच न्ही, परत आमी राजकीय क्षेत्रांत पावतले जे आसा आनी तीच परंपरा वता आसतना आज संपूर्ण देशाक आनी गोंयाक आमी सांगपाक येता की आज राजकीय क्षेत्रांत काम करता आसतना सुद्दां आसा न्ही मजबूर आशिल्लो कार्यकर्तो एक सुद्दां जो आसा न्ही खंयच्याच एखाद्या बाटलेक सुद्दां हात लायना इतल्या गर्वान सांगपाची अभिमान आमकां करूं शकता. तीच परंपरा आज म्हणजे अशे सज्जन सत्विचार करणारे तरुण आसा जर जाय जाल्यार आमकां ह्यो काणकोण गोंय देश आमकां फुडें व्हरपाक व्हडलो कठीण कितें आसा. पण तरी आसतना आमचे कडेन मोठें चॅलेंज आसा की अशी परिस्थिती ना म्हणून आमकां हे सगळे गजाली आमकां करचे पडटा आनी ताचें परत परत आव्हान करचे पडटा, अपील करचें पडटा आनी त्या दृश्टीन आमकां फुडें वचपाक जाय. म्हणून आमी हें समजें 100 दिसाचो कार्यक्रम दिल्लो आसा सतत 100 दीस पर्यंत अभियान चलोवपाचें दिल्लें आसा आनी 100 दिसांचो तोच संदेश व्यसनमुक्त तरुण अभियान जे आसा अशें आमकां सगळ्यांक चलोवपाचें आसा. त्या आज उरली की आमच्या विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की फाटल्या 80 वर्सांत जे आसा न्ही ह्या देशाची प्रगती कशा तरेन जाता हें आमी सगळ्यांक पळयता. देश प्रगती पदाचेर वचत आसा आनी आमी व्हरपाची जबाबदारी आमची आसा आणि विकसित भारताचें स्वप्न आमकां दाखयता ह्या खंयच्या मळाचेर कशें करपाचें आनी तेंच करता आसतना की आज गोंयच्या बाबतींत विचार कितें करता आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा एक आमकां विकसीत भारताच्या स्वप्नाक गोंय कशें फुडें वतलें, गोंय कशें आत्मनिर्भर जातलें, गोंय कशें स्वावलंबी जातलें हो टार्गेट जो आसा न्ही आमकां सगळ्यांक एक आसा गोंयच्या जनतेक आनी तोच संदेश आमकां सकयल देवाचेर गव्हर्नमेंटाक गरज आसा. आतां हें करता आसतना जें आसा न्ही अशा तरेचें अभियान फुडें व्हरता आसतना सुद्दां आमी काणकोणचो आमी विचार केल्लो जाय हे सगळें अभियान आमी सगळे कार्यकर्ते फुडें व्हरता आसा. आतां तें करता आसतना अनेक विरोधकय आसतले म्हणजे प्रत्येक गजालीचे विरोधक असतात. पीएमाक जर विरोधक आसत जाय त्याच्यामुळे बाकीच्या देशात अनेक बरे बरे विचार करणारे लोकांक तांचे समोर विरोधक आसतले जाय. आज आमचे समोर विरोधक म्हणले म्हणून कांय फरक पडना, विरोधक आसतलेच आणि विरोधी भूमिका सुद्दां आसपाक जाय आणि ती सुद्दां आसपाक जाय. म्हणजे म्हणणे ती सकारात्मक आसपाक जाय. सकारात्मक आसता म्हणजे जे लोकसभेक राज्यसभेक सुद्दां विरोधी पक्षाची भूमिका सुद्दां तितूच म्हत्वाची ठरता. पण आज ज्या तरेन विरोधी भूमिका पार पडणारे लोक आसा न्ही म्हणजे कशा तरेन सैरबरे वागता तें पयलें आसा आनी त्यामुळे विरोधकांची भूमिकाच आज खंय तरी ना जाल्ली आसा अशा तरेची स्थिती आसा. देशाक आसूं दी गोंयाक आसूं दी आमकां गोंयाक सुद्दां पळयता म्हणजे एखादो मनीस म्हणजे दिशाहीन जातकच जे आसा न्ही असो सैरभैर जायत आसता पळय आनी कितेंय स्टेटमेंट करता तें पळयता. आतां आमच्या काणकोणाक सुद्दां पळयलें हांव सांगपाक सोदता की काणकोणचो विकास करपा खातीर आसा न्ही कोणेय आमचें सजेशन दिवचें, विरोधकांच्या विरोधी मनशांचो बाबा हें उरलां अशें म्हणटा आमी मनीस
ज्यो गजाली आसतना आमच्या सगळ्यात तातूंतल्यान त्यो ती गजाल एखाद्याक उल्लेख सांगता 100% परिपक्व आमी म्हणना आता ती गोष्ट सकारात्मक दृष्टिकोनात दाखवून दिवपाक जाय रे आता सकारात्मक दृष्टिकोन आसतना कोण तरी तो ते कॅमेरा फुडें काडटा आनी फुडल्या करता आनी काणकोणा म्हणटा कांयच जालें ना अरे कांयच जालें ना म्हणटा आसतना ते कितें तें तरी सांगात तुमकां सांगात समज लोलयें आसा जाल्यार आगोंद आसा जाल्यार खंयचें आसूं पण अशा तरेचे लोकांची मती भ्रश्ट करपाचें काम करता जे तांची मती खंय आसता खबर ना पण लोकांची मती भ्रश्ट करता आणि ही मती भ्रश्ट करता आसतना ते आपूण केन्ना तरी म्हणजे आमी केन्ना उलयना पण आमी उलयले आसा जर जायत न्ही तांचे पितळ जे आसा न्ही भायर पडटा पितळ भायर पडटा आनी तांकां नाक घेवन फुडें वचपाची सुद्दां तांकां वाट उरची ना पूण भावानो हांव सांगपाक सोदतां की काणकोणचो विकास करपा खातीर सकारात्मक विचार जर तुमी आसत जायत ते आमकां दियात बाबा ही गजाल जाली ना आसा जर जायत न्ही तुमी सांगात आमकां काय फरक पडना अरे ज्या मनशाची मार्केटाक खंय पतच ना आनी तो मनीस ती व्हडली स्टेटमेंट करता अशा तरेच्या लोकां पासून सावध रावपाची गरज म्हणून आमी पयस एका पत्रकारान म्हाका म्हणलें की अमके कोण आयले जर जायत न्ही जाल्यार तुजें कशें हांवें तांकां सांगलें कशें की राजकारण जें आसा म्हज्या एकट्याचें हें न्ही तें की लोकशाही जी आसा लोकशाही भितर राजकारण हो एक फेस्टिवल या फेस्टिवलाक कोणीय येवचें कोणीय सकयल जावचें लोकशाहीन आमकां अशें आमकां सगळे अधिकार दिल्ले आसा त्या अधिकाराक कोणूय येवचें आणि ह्या लोकशाहीचे म्हणजे इलेक्शन हे 5 वर्सांचे एखाद्या पंचायत इलेक्शन 5 वर्सांचे म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शन 5 वर्सांचे लोकसभेचे इलेक्शन 5 वर्सांचे राज्यसभेचे इलेक्शन 6 वर्सांचे आमदार इलेक्शन परत 5 वर्सांचे आता 5 वर्सांचे असं जर जाय आता 5 वर्ष जर एखाद्या नगरसेवकान एखाद्या पंचान सरपंचान बरें काम केलें आसा जर जायत न्ही जाल्यार 5 वर्सांनी रिन्यू करपाचें काय ना करपाचें कोण ठरयतलो कोण ठरयता जनता ठरयता आता जनतेक म्हणून ते कॉन्ट्रॅक्ट म्हणल्या कॉन्ट्रॅक्ट जर रिन्यू जावपा रिन्यू करपा आसता लोक करतले लोक करपाक ना समजा रमेश तवडकर बाबा हांगा या कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू करपाक नाका जालें सोंपलें न्ही तो म्हजे एकट्या म्हजे हेजे हें न्ही ते म्हणजे एकट्यानूच करपाक जाय अशांतली बाब न्ही तो जर रमेश तवडकर काम करता जाल्यार लोक ताचेर रिन्यू करतले कोणाचेर डिपेंड आसा लोकांचेर डिपेंड आसा किंवा माझं स्टेटमेंट बरोबर लोकांक खूब आवडलें खूब लोकांनी म्हाका फोन केले तर म्हजो जो विचार तो आसा म्हणजे हांव म्हजे स्वताचे विचार सुद्दां आसा की काम करीत रावपाचें आनी ह्या राज्याची देशाची सेवा करीत रावपाची हांव केन्ना स्वताक भाग्यवान समजता कशें म्हज्या फॅमिलीच्या बाबतींत आसतना हांव पूर्ण समाधानी म्हाका देवान भरभरून अशें दिता म्हणटा आसता न्ही तशें दिल्लें आसा आनी म्हाजेंतलो सुखी समाधानी मनीस ना आता सुखी समाधानी मनीस असं जर जायत जाल्यार काणकोणची जनता गोंयची जनता कार्यकर्ते हीच आमची संपत्ती जर आमचो कार्यकर्तो समृद्ध जालो आसत जाल्यार काणकोण समृद्ध जालें आसत जर जायत म्हज्या वाट्याक समृद्धीच समृद्धी आनी तें जावचें त्या खातीर प्रयत्न आसा आनी म्हणून जें आसा न्ही आज आमी की हांगा काणकोणचो दर एक मनीस आसा आमी साधन सुविधा इन्फ्रास्ट्रक्चर दितलें सगळें दितलें पण इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलें जायना इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवन सुद्दां जर त्या इन्फ्रास्ट्रक्चर साधन सुविधा वापरणारा मनीस जर हांगा समृद्ध आसत जर जायत तो व्यसनाधीन आसत जर जायत तो बेजबाबदार आसत जर जायत तो असोच बेफिकीर आसत जर जायत जाल्यार त्या साधन सुविधेचो उपयोग कित्याक बरें एक सुंदर घर आसा हांव बाबा बंगलो बांदलो आसा त्या घरांत रावणारे भुरगेच जर हांगा ते व्यसनाधीन जाल्ले आसत जर जायत न्ही येदो मोठ्या बंगल्याक आनी हाका समृद्धी कितें जाता हांव तें समजता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान काणकोणचो दर एक मनीस सुखी समाधानी तृप्त आसचो आनी त्या खातीर आमकां अभियान करपाक आनी म्हणून आमी ठरयलें आसा फुडल्या येणाऱ्या काळा भितर फुडल्या 5 वर्सां भितर 10 वर्सां भितर काणकोणचो एक सुद्दां मनीस आसा न्ही तो कोणा कडेन लाचारीन हात पडचो ना अशी परिस्थिती आमकां हाडपाची आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका एकट्याक न्ही आमकां सगळ्यांक काम करपाचें आसा आनी तातूंत हांव म्हणून जें आसा न्ही म्हज्या विचाराक सकारात्मक दृश्टिकोनांत काम करपी आसा म्हजे कार्यकर्ते आसा कितें आसा तांकां चड अपेल करता मात्र आमकां विरोधक म्हणटले आसता न्ही हांव तुजे वाटेक कित्याक करूं दी राजकारण आमकांय करपाक जाय करा कांय करना करा न्ही आमची लायन तुमी मारात ताज्याक व्हड लायन मारात आनी चला न्ही कोण हाडयता
जे तातलान बरेच जात नाही जर सकारात्मक दृष्टिकोनचे कॉम्पिटिशन जर तुम्ही करता असाल तर जाय माझ्यापेक्षा व्हडली लाईन जर तुम्ही मारली असाल तर जाय त्याला काणकोणच्या लोकांना बरेच जात नाही बरेच जात नाही ही अपेक्षा आहे आणि त्याच आमचा प्रयत्न करतात आहे म्हणून आमचा की आमचा पुढे येणाऱ्या काळात कसं नाही की विकसित भारताचे स्वप्न आमचा पुराय करतो गरज आहे जाल्यार काणकोण कसो विकसित जातलो काणकोणचो मनीस कसो विकसित जातलो आणि म्हणूनच आम्ही श्रमदाना सारख्या गजाली करत असताना की आम्ही विचार केला की या राज्यांतलो या गोंयांतलो काणकोणचो आसा न्ही एक सुद्दां मनीस आसा न्ही दुख्खी पिडीत आसतना आमचे एका असाई भयण आसा एखादी विडो भयण आसा अपंग आसा जाल्यार हांव तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता त्या दर एक मनशाक जे आसा तुमी आमचे सकयल म्हणजे एखाद्या आमकां दिसपना आसा जर जायत न्ही जाल्यार तुमकां सगळ्यांक दिसतलो ताका हाडचो आणि ताजो विकास करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न हांव एकटो न्ही हांव पुरो परंपरागत आमचें गांवपण मनीसपण हें आमी जगुया आणि जर ते गांवपण मनीसपण आमी जगोवपाक शकता न्ही म्हज्या गांवच्या मनशाची म्हज्या गांवच्या भावाच्या आसा न्ही ती काळजी आमीच घेतले ताजें रक्षण आमीच करतले तो भाव पयलींच काळान आशिल्लो तो भाव आमी आज आमी जगोवपाक शकले आज पुनर्स्थापीत करपाक शकले जर जायत न्ही खूब मोठें करता आनी म्हणून एक आमी ज्या आजच्या ह्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान एक आमी संकल्प घेवपाक केला एकाच दिसात 100 घरांचो फाउंडेशन स्टेप करप असो एक प्रयत्न विचारानंतर आमी सुरवात केली आसा म्हणजे तो अमक्याच दिसाक करतलो अशें ना एक चिंतन करप आणि आमचोच एक विचार आमी स्थापीत करपाक जाय म्हणजे एक दिसाक 100 घरां एक घरात 100 जण आणि तातूंत एकाच दिसाक एका टायमाचेर 10,000 स्वयंसेवक काम करतले अशें म्हणटा म्हणजे आमच्या सामाजीक कामाचें म्हणजे तातूंतल्यान म्हणजे एक सकारात्मक गजाल जी आसा करची म्हणजे एक सामाजिक अभियाना खातीर आसा न्ही 10,000 कार्यकर्ते जर 10,000 कार्यकर्ते येता आसत जर जायत जाल्यार मनीसपणाचें म्हणजे कोणाक तरी पाजर फुटना आनी ती पाजर फुटपाची आवश्यकता आसा आनी त्याच कोण तो म्हत्व दिता म्हणून भावने आमी सगळे म्हणटा अशाच प्रकारचे म्हणजे केवळ हांव एकटोच म्हणून न्ही आमी सगळेच जाण जे आसा न्ही गांवचो विकास करपा खातीर म्हजो गांवचो विकास म्हणजे आत्ता आमी एक नवीन कन्सेप्ट हाडला आनी तो कन्सेप्ट असो की सुविधा केंद्राचो कन्सेप्ट जे आमकां जे अडचणी येता म्हणजे ते पॅरामिटर्स काडले सम हेल्थ सेक्टरांत अडचणी आसा एज्युकेशन सेक्टरांत आसा की हांगा लायव्हलीहूड मिशनांत अडचणी आसा आनी खंयचे अशा तरेचे 10-12 पॅरामिटर्स काडले ज्या 10-12 पॅरामिटरचेर प्रत्येक घराचें सर्वेक्षण करचें प्रत्येक मनशाचें सर्वेक्षण करचें आणि प्रत्येक मनशाचें सर्वेक्षण जाल्यानंतर त्या सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान आसा की दर एक मनशाक जे अशें दुख्ख पिडा बाकी कशें ती रिजॉल्व करपाचें आसता सरकारी जी योजना आसा ती आसतल्यो ताच्या भायर वचून सुद्दां आसा न्ही कितें करपाक येता हे अशा प्रकारचे कन्सेप्ट आमी करता म्हणजे आमच्या दुर्बिणींतल्यान म्हणटा कसो एक सुद्दां काणकोणचो मनीस आसा न्ही सोडपाक जायना आमच्या दोळ्यांतल्यान म्हणजे म्हज्या एकट्याच्या दोळ्यांतल्यान न्ही आमच्या काणकोणकारांच्या नदरेंतल्यान एक सुद्दां मनीस दुख्खे पिडीत आसा सोडपाक जायना तो आज जालना फाल्यां फाल्यां जाल्यार परवा पण ताजें निरसन ताजे दुख्ख पिडाचें निरसन करपाची जबाबदारी आमची आसा अशी गजाल करपाक आसा आनी त्यामुळे हे सगळं अशें अथक प्रयत्न करता आसतना मोठें एक अभियान आमी फुडें येतात तें म्हणजे कार्यकर्तो सक्षम काणकोणांतले प्रत्येक तरूण जो आसा न्ही ताका दिशा दिवपाक जाय आनी आमी हीच काळात एक शपथ घेतली आसा म्हणल्यार म्हज्या 10 वर्सांच्या कालखंडांत म्हणजे हांव म्हजी ताकद जी आसता बरें आसा न्ही हांवें ठरलें आसा की एक 5,000 कार्यकर्त्यांक आसा न्ही लखपती आनी सक्षम करपाची आमी शपथ घेता 5,000 कार्यकर्ते म्हणजे 5,000 म्हणजे तो ट्युरिजम क्षेत्र आसतलो तो सर्वीस सेक्टर आसतलो तो एग्रीकल्चर सेक्टर आसतलो जे रिसोर्सीस आमचे आसा त्या रिसोर्साच्या आदाराचेर सरकाराची मदत घेवन जी आसा न्ही आमी कशें स्वता पांयाचेर उबे करतले आनी जर एखादो तरूण जर स्वताच्या पांयाचेर जर 50,000 ते लाख भर कमयता आसा जर जायत जाल्यार ताका ताज्या आवय बापूय आनी ताजी बायल आसा ताका मान सन्मान दिवचो एखादो कमयत नाशिल्लो मनीस लग्न जालो आसा जर जायत ताका बायल दिसून ताका मान सन्मान दिवचो ना म्हणजे आमी घर कशें चलप आसा आवय सुद्दां मान दिना म्हणजे म्हजो एक विशय आसा की हांगा प्रत्येक तरुणाक आसा एक तरुणीक आसा ताच्या घरांत ताका मान सन्मान मेळपाक जाय आनी मान सन्मान मेळ्ळो जाल्यारूच तो आसा न्ही तो सुखी समाधानी म्हणजे तो तृप्त अशें जीवन जगूं शकता आनी तो असो अशा प्रकारे जगचो आनी त्याच म्हाजे प्रयत्न आसा म्हणून धांवून आमगे हें अभियान फुडें व्हरपाचें आसा आमी सुरवात केल्या प्रारंभ केली आसा फुडल्या येणाऱ्या काळांत म्हाका अनेक वाटेर वापरचें जाय कशें तें आसा म्हणटा 5,000 कार्यकर्ते तूं कशें म्हणूं शकता शक्य आसा आणि शक्य आसा आमी ज्या वेळाचेर बलराम शिक्षण संस्था काडली त्या वेळाचेर लोक आमचे टिंगल मारताले फकाणां मारताले हें गांवंटे
असे निवासी शाळा हें करप जें आसा न्ही कितल्याशाच लोकांनी धजा मारली पण आज आमचे आसा न्ही कमीत कमी फुडल्या 5 वर्सां भितर किमान 200 कोटीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा न्ही जे आमच्या बलराम शिक्षण संस्थेन आसतलें तें गांवच्या आदीक खासदार आसतलें म्हणजे ज्या वेळाचेर म्हज्या हात बोल्सांत दबडी नासली त्या वेळाचेर हांव सांगतालो आसा न्ही ती गजाल म्हाका सुरवात दिसता मेळटली दिसता सुरवातीक आमी शमनामाचे संदर्भात घर बांदता आसतनाच लोकांनी आमचे फकाणां मारली एक घर बांदले तेन्ना 2 घर बांदले आसतना तिंगलां उडयली पण आज म्हणटा असं 75 घरां दिली आणि 5 घरां दिता आणि आज एकाच दिसाक 100 घरां आमी बांदुया अशें म्हणपाचें धाडस आमी करता सगळे त्यामुळे काय कोण कितें म्हणटा तें वचना की आमची जिद्द आसा आनी आमची ताकद आसा ती जिद्द कोणी म्हणला आमच्या कार्यकर्त्यांनी आसा आमचे समविचार लोकांनी आसा हांव भाग्यवान समजता आसा हांव नशिबान कितें समजता की म्हजे कडेन बोल्सांत आसा म्हण हांव करिना हें पूण गोंयभर देशभर जेन्ना हांव जम्मू काश्मीर सुद्दां गेलो आसता जाय म्हजे फॉलोवर म्हजे वेलविशर आसतले 5 लोक आसतले केरळा गेलो फाटल्या लोकोत्सवाचेर जवळ जवळ 300 लोक जे आसा न्ही केरळांतल्यान आमच्या लोकोत्सव मेळले म्हणजे त्या केरळाक सुद्दां आमचे वेलविशर आसा देशभर फाटिल्ले आमचे वेलविशर आसा किंवा गोंयांत जे आमचे वेलविशर आसा काणकोणाच्या बाबतींत हांव भाग्यवान आसाच कारण अशा असंख्य शेकड्यांनी कार्यकर्ते आसा निस्वार्थ भावने प्रेम करणारे आणि ताणें समर्पित भावनेंतल्यान म्हाजे विशय आशिल्लो आदर वापरचो जाता आणि त्या आदरा पोटी सगळें बदल करता आनी म्हणून भावना की आमकां काणकोण हें समृद्ध करत आसतना विकसीत भारताच्या स्वप्नांत जे आसा न्ही ते काणकोण जोडपाचें आसा गोंय जोडपाचें आसा आनी आमकां एक विकसीत सक्षम सशक्त आमचो देश गांव पर्यंत करता त्यामुळे म्हणून ह्या आमच्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान आसा अशी एक शपथ दिली आमी आमच्या देशाचं नुकसान जावपाक सारकें खंयचीच गजाल म्हज्या हातांतल्यान हांव करचो ना अशा प्रकारची जर शपथ घेतली आसत जाल्यार घडयेक तुवें कांय करिना जाल्यार चलता पण देशाचें नुकसान जावपाक नाका अशा प्रकारची शपथ घेवया आणि या देशाची प्रगती करपाचें स्वातंत्र्य अभावी करपाचें दिशेन काम आमी करुया हांव सगळ्या आमचे वेलविशर आसा तांकां परत म्हज्या टीम जी आसा न्ही ह्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिवन त्या वाटेन दोन शब्द घेतले